नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रीती डिसूजाचो तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. 44व्या चित्रपट महोत्सवा खातीर गोंयच्या 6 फिल्मांची निवड. 21 ते 25 मजगती आयनॉक्सात जातले स्क्रीनिंग. मुखेलमंत्र्यान राज्यात घडपी गैरप्रकारांचे दोळे उगडून दिवचे लक्ष. खासदार फ्रांसीस सार्दिन. नागरिकत्व प्रकरणात न्यायदेवतेचेर आसा पुराय विश्वास. भारतीय नागरीक आशिल्ल्याचे ग्लॅन टिकलोन केला स्पश्ट. आनी फाटल्या 5 वर्सांत पार्सेकरान कब्जो केल्ल्या सुवातेचेर कितले जाला उत्पन्न ताची करची चौकशी. राष्ट्रवादीची मागणी. जिल्हाधिकाऱ्याक भेटयला निवेदन. आनी आतां खबरो विस्तारान. गोंयांत 20 नोव्हेंबराच्यान सुरवात जावपी 44व्या चित्रपट महोत्सवा खातीर गोंयच्या 6 फिल्मांची निवड जाल्या आनी ही सगळीं फिल्मां सकाळचे 9:30 वरांचेर दाखयतले. 21 नोव्हेंबर ते 25 नोव्हेंबर मेरेन ही फिल्मां आयनॉक्साच्या 4 नंबर स्क्रीनीत दाखयतले. आयोजनाची लगबग जेन्ना सुरू जाली तेन्ना आमच्या गोंयकार कलाकारांची आर्टिस्टांची सगळ्यांची एक मागणी आशिल्ली की गोंयांत जर रिफी जाता जाल्यार गोंयकारांकूय तातूंत स्थान मेळपाक जाय आनी हे दृश्टीन तांणी कांय निवेदनां दिल्लीं. पूण ताच्या पयलीं आमी स्वता इनिशिएटीव घेवन गोंयचे जे फिल्म मेकर्स आहात, कलाकार आसात, तांची फिल्म्स जावची हाजे खातीर प्रयत्न चलिल्ले. हांव स्वता म्हायती आनी प्रसारण मंत्री मनीश तिवारी हांचे कडेन 1 म्हयन्या पयलीं उलयल्लो हाजे संदर्भान. आनी माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांणी स्वता त्या कामान लक्ष घातलें आनी जे केंद्राचे वरिश्ठ अधिकारी आसात तांचे कडेन स्वता तांणी भासाभास केली तांकां आपोवन. आनी ह्या सगळ्याचो परिणाम म्हणून कांय स्लॉट आमकां दिवपाचे डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स तांणी मान्य केलें. अकॉर्डिंगली तांणी आमकां स्लॉट दिवपाची प्रक्रिया चालू केली आनी आमी बीन जर ते स्लॉट्स मेळ्ळे जाल्यार गोंयची खंयची हे घालपाची फिल्म्स तातूंत नियाळ करपा खातीर एक समिती गठीत केली. ह्या समितीचे 2 मेंबर्स आमचे मदीं आयज आसात, श्री शिवाबाबा नायक आनी शांताराम तथा संदीप कुंडयकर, आनी आमचे गव्हर्निंग बॉडीचे मेंबर आनी आमची जी एक तांत्रीक समिती आसा तिचे सदस्य श्री श्रीमंत रायतुरकार आमचे मदीं आसात. अकॉर्डिंगली ताजी एक ग्रेडेशन तयार केलें आनी 1-2 ते सगळे ग्रेड्स जाले तांणी. आनी आमकां काल आनी कळीत केलें की दे हॅव गिवन 6 स्लॉट्स टू अस. 6 स्लॉट्स आनी ही सगळीं फिल्मां आयनॉक्स 4 दाखयतले. आनी सगळ्यांचो टायम जो आहा तो म्हणजे पयलीं सकाळचे कोंकणी फिल्मांनी सुरवात जातली दिसाची, प्रत्येक दिसाची पयले 6 दिसांची म्हणजे गोवन फिल्मांनी 9:30 ते 11 हो स्लॉट आहा, 11:15 पण दर दिसा 9:30 सुरू जातली. आनी फिल्म्स पळय जी जाल्यात सिलेक्ट म्हणजे नांवां सांगता तुमकां. पयलें आहा तें मोरतू, दिग्दर्शक जितेंद्र शिकेरकर. दुसरें अ रेनी डे, दिग्दर्शक राजेंद्र तालक, रेनी डे. तिसरें सुरिंग, दिग्दर्शक स्वप्नील शेटकर. चौथें रक्तयुग, दिग्दर्शक सिद्धेश बोरकर. 5वें गुणाजी, दिग्दर्शक MS रिवणकर. आणि 6वें मारियोला, दिग्दर्शक जो रोज. सो ही 6 फिल्म्स मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकरान राज्यात घडपी गैरप्रकारांचे दोळे उगडून लक्ष दिवचे तशेंच पुलीस यंत्रणेक सतर्क करून कायदो मोडटल्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी केल्या. कांय दिसां पयलीं नायजेरियनांनी घातिल्ल्या हैदासाच्या फाटभुंयेर ते उलयताले.
गोंयांत बेकायदेशीरपणान रावपी पर्यटकांचेर कारवाय करपाची जबाबदारी पुलिसांचेर आसता अशें म्हणून हो प्रकार मोठो जायसर पुलीस यंत्रणा न्हिदिल्ली काय कितें असो प्रश्नय तांणी केला. पणजेच्यान RDXा खातीर संजय मनोली. See, by the time I came back, I have seen comments, law and order deteriorating by the day in this state here. And the height of it was a foreign national was killed or stabbed in Goa. So unfortunate, it can sort of strain the relations between this Nigeria and India. In every country and every state, whether national or international, whether local or foreigners, there are good people and there are bad people. Some international citizens, or we call them foreigners, if they have overstayed or if their documents are not clear, there is administration, especially police, to take care of this. Are all these authorities sleeping? Till such a thing happen and the name of the state and country is thrown to the winds. I request the Home Minister, please open his eyes and streamline the police force so that they keep the eyes open to isolate the lawbreakers. I was reading in the newspaper, and in the social parameters, when you consider all this, Goa is standing number 1. So you can't give credit to the present government. They are they came just maybe 1.5 years back. The credit is to all the governments who have been here in this state. It is due to them that today Goa standard is what it is today. But then with these festivals, which either can take your name higher or they can also finish your name. हांव एक भारतीय नागरीक आनी म्हजे कडेन भारतीय पासपोर्ट आसा अशें आल्दोणचे आमदार ग्लॅन टिकलो हांणी सांगलां. सध्या हे प्रकरण न्यायालयांत आसा आनी आपणाक न्याय देवतेचेर पुराय विश्वास आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. आल्दोणेच्यान गौतम शिरोडकार. स्टेटमेंट की ग्लॅन टिकलो इज स्टेटलेस. So with this I don't understand the meaning of stateless. I've been telling from day one that I'm an Indian, I have an Indian passport. I have a document that I travel on my Indian passport. Recently I've been to Dubai and I've been from the beginning. My stand is that I have an Indian passport. I don't have any other passport besides Indian passport. So and the matter right now is sub judice and I have full faith in judiciary and the court will decide. That is all I have to say. मुखावेलो खबरो पोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A
well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant and lounge bar, serving Mumbai since 1987. Now coming to Goa at Amonkars, Miramar. Uncle's Kitchen. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसा उपरांत तुमकां येवकार. पेडणे तालुक्यातले आरंबोल पंचायतीत येवपी सर्वे नंबर 530 ही सुवात स्वताच्या मालकेची आशिल्ल्याचे सांगपी भलायकी मंत्र्यान सरकारी मालमत्तेचेर कब्जो केला अशें राष्ट्रवादीचे म्हणणारे ट्रॉजन डिमेलो हांणी सांगलां. माहिती अधिकार कायद्या अंतर्गत ही मालमत्ता सरकाराची आशिल्ल्याचे उघड जाल्ल्याचे तांणी मुखार सांगलां. हे विशीं राष्ट्रवादीन आपल्या पदाधिकाऱ्यासयत उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी मिहीर वर्धन हांकां निवेदन भेटोवन ह्या मालमत्तेचेर फाटल्या 5 वर्सांत कितलें उत्पन्न जालां ताची चवकशी करची अशी मागणी केल्या. पणजेच्यान संजय मुनोली. Property bearing survey number 530 in Perne Taluka in the village of Arambol. We came to know that this property has been shown as belonging to Lakshman Parsekar when he filed his affidavit during the filing of his nomination. Accordingly, we put an RTI to collector asking as to who is the owner of this property. The collector replied to us, to the Bamladar of Perne, that this property belongs to government. Now we have put a memorandum to the collector asking him who is plucking those coconuts, who is authorized to do it, if there is tender, to whom the tender has been allotted, and what is the revenue earned for the last 5 years on this property. The collector has promised to look into the matter and give us his reply. मिरामार टाइम्स ऑफ इंडिया कार्यालयात सामकार आशिल्ल्या फुटपाथाचेर आयतारा पार्क केल्ले गाडयेचेर पुलिसांनी कसलीच कारवाय केली ना अशी बातमी एका इंग्लीश खबरापत्रांत छापून हाडिल्ली. मात फुटपाथाचेर ही गाडी कांय तांत्रीक अडथळ्यांक लागून पार्क केल्ली आनी हे गाडयेचेर पुलिसांनी कारवाय केल्या अशी माहिती पणजेचे येरादारी फाट्याचे निरीक्षक धर्मेश आंगले हांणी दिल्या. RDX ब्युरो रिपोर्ट. खरें सांगपाचें म्हणल्यार पेपर सकाळच्यान पळोवना, कितें सांगता तें सारकें सांगता अशें धरून
हांवें म्हज्या ऑफिसराक आपयलो जो थंय ड्युटेक आशिल्लो आनी थंय आमी त्या व्हेकलाक चलन इश्यू केल्लें फॉर पार्किंग ऑन फुटपाथ, इम्प्रॉपर पार्किंग ऑन फुटपाथ आनी इम्प्रॉपर नंबर प्लेटीचें ताका पडिल्लें हांवें कालूच दिल्ले काल 5:05 चलन फॉर 200 रुपीज फायन. फुटपाथाचेर व्हेकल पार्क केल्ली आशिल्ली जाल्यार ताका चलन पडटा. पूण काल आयच्या टायम्सार हेजेर लागीं ताका पुलिसांनी लक्षूच घालूंक ना चलन. ना हांवें आज सकाळच्यान पेपर पळोवना, बिजी आशिल्लो आज सोमार न्ही, म्हणटकच आयला आसत पेपराक आनी आयला जाल्यार ताका चलन आसतलें, चलन दिलां आसतलें. आमचो ऑफिसर थंय आसून चलन पडूना अशें जावंक शकना, चलन पडलें आसतलें. पीडब्ल्यूडी सोसायटी अंतर्गत काम करपी कामगारांक तात्पुरत्या तत्वाचे सेवेत कायम केल्या उपरांतूच सोसायटी अंतर्गत कामगारांची भरती करतले अशें उतर मुखेलमंत्र्यान दिलें आसूनय सध्या मंत्र्याच्याच फावरान राज्यात सोसायटी अंतर्गत मोठ्या प्रमाणात कामगारांची भरती करप चालू आसा अशें तिडकल्ल्या कामगारांनी सांगलां. सुमार 200 कामगारांनी आयज मुखेलमंत्र्याची भेट घेवपा खातीर तांच्या बंगल्यार धांव घेतली. मात मुखेलमंत्र्याची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान तांणी मंगळारा कामगारांच्या एका शिष्टमंडळाक मेळपाक सांगलां. ह्या बसकेंतल्यान तांचो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी तिडकल्ल्या कामगारांनी दिल्या. पणजेच्यान संजय मुनोली. तर सीएमाक मेळपाक गेल्ले कारण एकूच पयरच्या पेपरार एक हें येयलें, मिनिस्टराची एक नोट स्टेटमेंट दिल्लो मिनिस्टरान की पोडोशे प्लांट म्हणून आहा तेजेर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस वर्कर आहा त्या वर्करांक सोसायटीन घेता म्हणून. सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्ले कितें सोसायटीन कोणाकूच घेवचो ना, पयलीं तुमकां टेम्पररी स्टेटस दिता आनी रेग्युलर करता 2 वर्सां, मागीर बाकीच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्ट बेस आहा तांकां सोसायटीन घेता म्हणून सांगलें. तरी पूण हे फाटल्या दारान सोसायटीन भरती करीत आहा. आतां ऑलमोस्ट 600 भुरगे एटलिस्ट घेतल्या तेंच्यांनी आनी ते सुद्दां कितें ठरावीक मतदारसंघांतलेच भुरगे घेतल्यात. आनी आयज सीएमान आमकां कितें एश्युरन्स दिल्लें की हे फाटल्या म्हयन्यान कॅबिनेट डिसिजन घेवन तुमचे एप्रुवल दिता म्हणून सांगलेलें कॅबिनेट आनी तुमकां टेम्पररी स्टेटस 1 एप्रील 2013 दिता म्हणून सांगलेलो. तेचेर अजून कितेंच जावंक ना. आमचें डिसिजन तशेंच आसा तशेंच पेंडींग आहा आनी हे त्या सायडीन घेत आहा भुरग्यांक म्हणून आयज भुरगे आयज चवताळ्यात म्हणून सगळ्या भुरग्यांनी आयज ठरयलें की आयज सीएमाक मेळपाक आमी येता तुमच्या बरोबर, तुमीच वचो नाका. कित्याक सगळ्याक सीएमाकूय कळोंक जाय की भुरगे सामके हें जाल्ले आहा म्हणून ते सगळे भुरगे आयज रस्त्यार येयल्यात. आनी सीएमाक सीक आसल्या कारणान आयज सीएमान आमकां मॅसेज दिला की फाल्यां एक 5 भुरग्यांक आमकां आफयल्यात इकरांक, फाल्यां आमी सीएमाक मेळटले आनी तेजे कितें जे आन्सर आहा ते जर बरें पॉझिटिव्ह जर आसा आन्सर जाल्यार आमी एग्री जातले, ओगी रावतले, ना जाल्यार आमी ठरयलां की आमी रस्त्यार देंवतले म्हणून ठरयलां. सगळ्या भुरग्यांनी एक डिसिजन घेतला की आमी सगळे भुरगे रस्त्यार देंवतले म्हणून. आमी सीएमा कडेन इतलेंच मागता की आमकां तशें करपाचें ना, आमकां ताका त्रास दिवपाचे ना, रोडार आमकां येवपाचें ना. आयज आमी फक्त इतल्या कारण आमकां कित्याक लागून आमच्या कामाक डिले जाता, कित्याक आमचें डिसिजन जायना हें आमकां इतलेंच कळोंक जाय. आनी सीएमा कडेन आमी मागता की येता ते बुधवारा ताणें कॅबिनेट डिसिजन घेवन आमचें काम करचें, इतलेंच आमी सीएमा कडेन मागता की आमकां गॅरंटी आहा तेचेर म्हणून आयज मेरेन आमी उगी रावल्यात. आमकां गॅरंटी आहा की तो आमचें काम करतलो म्हणून. जितले ताणें आमकां आश्वासनां दिल्लीं ती सगळीं ताणें फुलफील केल्यात आनी हें आमचें टेम्पररी स्टेटसाचें आश्वासन तो फुलफील करतलो इतली आमकां तेची गॅरंटी आहा. 200 कामगार येयल्यात, टोटल कामगार आमी 1400 आहा. हय आयज आमी हांगा येयल्यात, काम चालू दवरून येयल्यात, आमी काम बंद दवरूंक ना. आनी आमी सीएमाक एश्यूर केला की आमी केन्ना काम बंद करून येवचें ना. तेणें कितें तेणें आमकां उतार दिला आनी हो सीएम आहा तेणेंच आमकां एंटरटेन केल्यात, जाल्यार आनी केन्ना आमी सीएम खंयचोच सीएम आमी पळोवंक सुद्दां नासलो. तर परत एकदा घेऊया एक ल्हानसो विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant
after a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji, Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो दिसा उपरांत तुमकां येवकार. आदिवासी कल्याण समाज संचालनालयाचे नेमिल्ल्या संचालकांची बदली करची न्हय अशी मागणी उटाचे निमंत्रक गोविंद गावडे हांणी केल्या. एकदा प्रशिक्षीत जाल्ल्या अधिकाऱ्यांची बदली करून तांच्या जाग्यार दुसऱ्या अधिकाऱ्यांक हाडून बसयत जाल्यार ताचो परिणाम संचालनालयाच्या येवजण्यांचेर जाता अशें तांचें म्हणणें आसा. आतां मेरेन अटल आश्रय येवजणेची 5,000 फॉर्मां तशींच पडून आसात. पणजेच्यान संजय मुनाली. आमचो 2008 पासून जो मुवमेंट जो सुरू जो आशिल्लो ह्या कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार मेळोवपा खातीर तो आज पर्यंत चालू आसा. आमी प्रत्येक वाड्यांनी तालुका लेवलाचेर आमचो अवेरनस जो आसा कित्याक लागून कितें जावना हेजे सविस्तर चर्चा ह्या कार्यकर्त्यां भितर आमी दिताच. पूण सरकाराच्या दोळे मुखार आमी एक गोश्ट हाडून दिवपाक सोदतात की ऑफिसर जे आसात ते काम करपाक इच्छूक आसा अशें काही दिसलेलें आसा. पूण जो बजेटरी जो फंड जो आसा तो सरकाराचे फायनान्शियल क्रायसीस आसपाक शकता म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी फाटल्यान उरतात काय कितें किंवा ऑफिसरांक फाटल्यान काडटात काय कितें ही एक आमच्या मुखार एक शंका जावन आसा. त्याच बरोबर जे फाटले जो आमी म्हणटात की गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस त्याच बरोबर ऑफिसर जो आसा त्या ऑफिसराक प्रत्येक ज्ञान आसपाक जाय फाटले 5 वर्सांचे सुद्दां कितें घडटलें कारण दीस इज अ वेलफेअर डिपार्टमेंट. पूण आज सरकाराचें कितें जालां की 2 वर्सां पयलीं एक डायरेक्टर आशिल्लो आनी आज नवो डायरेक्टर हाडून बशिल्लो आसा. शी हॅज ऑल्सो एडमिटेड कितें म्हणून ताणें एडमीट केल्लें आसा की आपल्याक थोडो मातसो वेळ जाय हातूंतल्यान वचपा खातीर. फाल्यां सगळ्या सरकारान जर ही जेन्ना सामकी ट्रेन जातली त्या वेळार जर मुखावयलो दुसरो डायरेक्टर जर हाडून बशिल्लो तो हें बरोबर न्ही. आनी आमकां तर अशें दिसता की आज जे प्रमाणे बुगडी काम करतालो किंवा आज ज्यो स्किम्स खास करून जी अटल आश्रय योजना जी स्कीम जी इंट्रोड्यूस केली सरकारान ती ताज्या अंडर ताज्या मार्गदर्शना खाली इन्क्लुडींग द पंचायत डायरेक्टर किंवा आरडीचो डायरेक्टर ट्रायबल मिनिस्टर हे सगळे आशिल्ले आणि तदनंतरूच तांच्यांनी फॉर्म जे आसात ते लोकांक एप्लिकंट्सान ताजे एप्लिकेशन भरून हाडून दिल्लें आसात. पूण आज कितें जाल्लें आसात की 5,000 जी एप्लिकेशन अटल आश्रय योजनेच्या अंतर्गत जी पेंडिंग आसात आज ती प्रायमरी नीड जी जावन आसात. खुबशे आमचे अनुसूचित जमातीचे लोक जे आसात ते खंय तरी एका चुट्टाच्या खोपीन रावतात आणि तांचें राहणीमान जें आसा तें सुधारचें हो एकमेव ह्या स्किमी फाटल्यान एक उद्देश आसा अशें सरकारान स्पश्ट केल्लें आसा. उटाची मिटींग म्हाज्या बरोबर ती इंट्रोडक्टरी आशिल्ली इंट्रोडक्शन फर्स्ट मिटींग आशिल्ली. म्हळ्यार कितें आसा आमच्या डिपार्टमेंटाची जी कितें म्हाज्या कडेन इन्फॉर्मेशन आशिल्ली ती शेअर केली डिफिकल्टीज आमच्यो डिपार्टमेंटाच्यो तशेंच तांचे जे कितें प्रपोजल्स आसात तांचे कितें सजेशन्स आसात ती सगळी हांवें नोट डावन करून घेतल्यात आनी दोगांयच्या कॉपरेशनान फुडें हें डिपार्टमेंट व्हरपाचें अशें हांवें तांकां सांगिल्लें आसा.
ना 12 डिमांड आसत तांचे ते ताणें म्हाका आतां दिल्यात ताजेर हांवें सगळ्या हाजेर काय अजून स्टडी करूना कित्याक म्हाका येवनी चड तेंप जावना पूण डिस्कशन आज तांचे कडेन केलां प्रिलिमिनरी डिस्कशन कितें कितें कमिशनाचें आसा मागीर हे डिपार्टमेंट सेटअप करपाचें आसा वेवस्थीत त्या अनुसार इवन बजेट चे डिस्कशन केलें आतां काही ज्यो स्किमी आसात अटल आसराचेर तांणी डिस्कशन केलें अटल आसरा हांवें तांकां सांगिल्लें आसा IAYचे जे घरां आसात रिपेर्स ती आमी करपाचें ठरयलां ते डिफिकल्टी आसूं शकता जर इंडिविज्युअल कोणाची जर नांवां आसत जाल्यार हांव तांकां सांगलां की अकावंट्सांत फायंड आउट करता म्हणून एक्झॅक्टली ताका कित्याक मेळूना ती अमावंट तांच्या अकावंटार कित्याक जमा जावना अशें कितें आसूं शकता. गेल्या कांय वर्सां सावन चर्चेत आशिल्लो केरये खांडेपार हांगासरल्या कोयरा प्रकल्पा वेल्यान आयतारा जाल्ले कुर्टी पंचायतीची ग्रामसभा तहकूब करची पडली. ताच्या उपरांत पंचायत मंडळान थळाव्या वांगडा त्या सुवातेची पळोवणी केली. पळोवणेंत कळ्ळें की फोंड्या पालिकेच्या नियोजीत कोयर प्रकल्प वाठारांत घरां आसात आनी ह्या सुवातेर सध्या मुसांचें साम्राज्य जाल्लें आसा. हाचो परिणाम लोकांच्या भलायकेचेर जातलो अशें पंच संदीप खांडेपारकर हांणी सांगलां. खांडेपारच्यान निलेश नायक. ताणें ग्रामसभा आशिल्ली खांडेपार पंचायतीन तेन्ना हांगाचे सगळे खांडेपार वाठारांतले लोक मोठ्या संख्येन आयिल्ले कारण हांगा म्युनिसिपालिटीन गार्बेज सायकल कितें तरी गार्बेजीचे सगळे प्रॉडक्ट हाडून हांगा उडयल्लो आसा मोठ्या प्रमाणात थोडी गार्बेज भितर आसा आनी ताका लागून हे पळय तुमी पळयता आतां मोठ्या प्रमाणात मूस तयार जाले आसा आनी ह्या मुसांक लागून प्रत्येक घरांनी आनी वासूय घाण कितली दुर्गंधी जाल्या ती तुमी पळयता आनी ताका लागून हे लोक सगळे हांगा भयभीत जशें वातावरण जाल्लें आसा गांवांत जे घाणीक लागून आनी जे मूस घरांनी लोकांचे आसा जेवताना सुद्दां लोकांक जेवंक मेळना ताका लागून ग्रामसभा तांणी लोकांनी मांडलें की ग्रामसभा घेवची न्हय पयलीं सरपंच पंचांनी सगळ्या ह्या सायटीर येवन फिजिकल इन्स्पेक्शन करचें. परतें आज रेजोल्युशन घेतलां तांणी विदावट हे लायट कनेक्शन घेतिल्लें आसा जाका मिटर ना लायट पिट्टा म्हणजे इलिगल टॅपिंग एक्चुअली क्रिमिनल प्रोसिडींग जाता इलेक्ट्रिसिटी लॉ प्रमाणे केल्लें आसा. उदक इलिगल घेतिल्लें आसा जें बांदकाम हांगा दिसता पंचायतीन कसलेंच लायसन दिवं न्हय सरपंचानूय तांकां क्लियर केल्लें आसा आनी रेजोल्युशन घेतलां की इमिजिएट नोटीस धाडची आनी हें जें कितें बांदकाम करता तें स्टॉप करचें आनी ही गार्बेज हांगा जी उडयल्या ताका लागून जो घाण वास तयार जाला लोकांक रावपाक असह्य जाल्लें आसा ती लिफ्ट करची म्हणून हांगाच्या तांणी प्लेस केल्ली पूण आमची फाटल्या पयली बॉडीन तांकां हें दिवनाशिल्लें एनओसी दिवनाशिल्ली गार्बेज घालपाक आनी ऑब्जेक्शन हाडलें लोकांनीच पण गार्बेज डंप करपा न्ही गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ट्रिटमेंट करपा खातीर तांकां परमिशन दिल्लें हायकोर्टाचे ऑर्डर. ढवळी फोंड्या हांगासर रिक्षा आनी सेंट्रो गाडये मदीं जाल्ल्या अपघातांत 2 जाण जखमी जाल्यात. फोंड्या वचपी सेंट्रो गाडयेच्या चालकाचो गाडये वयल्यान ताबो सुटिल्ल्यान रस्त्या कुशीक आशिल्ले रिक्षेक सेंट्रो गाडयेन धडक दिली. RDXा खातीर फोंडेच्यान निलेश नायक. गाडी हांव सायडीक मारल्यार म्हाजें पार्किंग डेली पार्किंग आसता हांगासर सायडीक कडेक इतला ही कोणाक तरी ओवरटेक करताली एक गाडी एक ओवरटेक करताली ती ओवरटेक करताली ती इतली स्पिडीन आसली तिका खबर ना आपली स्पीड कितली मग ती गाडी सोमती गोवन थंय गेली आमची. कसली गाडी ही रिक्षा म्हजी ती बायल चली ही गाडी बायल चलयताली. कितल्याक खबर जालें आत्तां जस्ट एक आतां एक 10 मिनटां पयलीं. कोणाक लागला कितें बायलेक मार लागला तिचे घोवाकूय मार लागला पूण मुको लागला ताका ब्लड बी तशें कांय येवना. दोनी फोंड्या वताले दोनी फोंड्या वताले. तुमची गाडी खंयच्या म्हाजी गाडी हे सायडीक तोंड करून आसली मडगांव रोडार मडगांव रस्त्यार. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. 44व्या चित्रपट महोत्सवा खातीर गोंयच्या 6 फिल्मांची निवड. 21 ते 25 मजगती आयनॉक्सात जातले स्क्रिनींग. मुखेलमंत्र्यान राज्यात घडपी गैरप्रकारांचे दोळे उगडून दिवचे लक्ष. खासदार फ्रांसीस सार्दिन. नागरिकत्व प्रकरणात न्यायदेवतेचेर आसा पुराय विश्वास. भारतीय नागरीक आशिल्ल्याचे ग्लॅन टिक्लोन केला स्पश्ट. आनी फाटल्या 5 वर्सांत पार्सेकरान कब्जो केल्ल्या सुवातेचेर कितले जाला उत्पन्न ताची कडची चौकशी. राष्ट्रवादीची मागणी. जिल्हाधिकाऱ्याक भेटयला निवेदन.
इतले ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावत RDX गोवा. देव बरें करूं.